विठ्ठलापूर साखळी नामनेच्या स दिसांच्या चैत्रोत्सवांतले मुखेल आकर्षण आशिल्लो वीरभद्र उमेदीन आणि भक्ती भावान मनयलो. हातान दारेच्यो तलवारी घेऊन नाचपी वीरभद्राचो थरार पळोवपाक लोकांनी गर्दी केली. टाळ मृदुंगाच्या तालाचेर भूपराज असो गजर करीत वीरभद्रान खाशेलो नाच सादर केलो. या वीरभद्र सुवाळ्या उपरांत श्रीची रथांतल्यान मिरवणूक काढली आणि या उत्सवाची सांगता झाली. चैत्र उत्सवातल्या निमण्या राती दशावतारी नाट्य मंडळ वीरभद्राचो भाग नाटकातल्यान सादर करता. वाळवाट न्हंये देगेर आशिल्ल्या देवळांत ह्या वीरभद्राक खाशेले वेशभूषेत सजयले उपरांत वीरभद्र विठ्ठल रखुमाय देवळाच्या प्राकारांत दाखल जाता. थंय ताच्या फाटल्यान प्रभावळ बांदता. ते आदी पुंडलीक देवळा कडेन गेल्ली श्रींची पालखी परतून मुख्य देवळा कडेन येता. प्रभावळ बांदले उपरांत वीरभद्र मदेगांत दवरिल्ल्या बांकड्याचेर उबो रावता. देवाक पांयां पडटा. ते उपरांत ताच्या दोनूय हातांनी धारेच्यो तलवारी दिता. बांकड्याचेरूच तलवारी नाचयत वीरभद्र आपल्या खाशेल्या नाचाक सुरवात करता. मुखार जमनीचेर रचिल्ल्या तणाच्या वर्तुळाक उजो लायता. वीरभद्र बांकड्या वयल्यान खाला उडी मारून पेटपी तणा भोवतणी पावलां मारीत नाच सादर करता. थंय थारावीक फेऱ्यो मारल्या उपरांत वीरभद्र मुख्य माटवांत धाव मारता. मुख्य माटवांत जमिल्ल्या व्हडा संख्येतल्या लोकां मुखार वीरभद्र टाळ पखवाजाच्या तालार पावलांचो ठेको थारीत माटवांत नाच सादर करता. मदींच ल्हानसो सुसेग घेतना भूपराजचो गजर चालूच आसता. हातातल्यो धारेच्यो तलवारी नाचयत पावलां मारीत नाच करपी वीरभद्राचो हो थरार हजारांनी संख्येन हजर आशिल्ल्या लोकांनी अणभवलो. वीरभद्र सुवाळे उपरांत श्रींच्या रथाची मिरवणूक काढली. ह्या वेळार देवस्थान समितीचे पदाधिकारी आदले मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे आणि हेर मानेस्त हजर आशिले. परत ओढले उपरांत ह्या उत्सवाची विधिवत सांगता झाली. सगळ्यांची परंपरा आशिल्लो व चैत्रोत्सव जो दशमी सुरू जाता आणि तो हनुमान जयंती म्हणजे चैत्र पौर्णिमे ताची समाप्ती जाता आणि ह्या समाप्तीचो सामको शेवटचा भाग म्हणजे महत्त्वाचा एक धार्मिक अधिष्ठान असा तो म्हणजे वीरभद्र उत्सव. फाटली साबार वर्षा शिरोडकर जी फॅमिली असा साखळेतली हे जे धार्मिक अधिष्ठान त्यांचा तो जो हो वैदिक वीरभद्राचा अवतार असा त्यांच्या फॅमिलीतर्फे साखळेच्या आमच्या विठ्ठल मंदिराच्या प्रांगणात घडून येतात. सकाळच्या 4:30-5 वरांचेर एक गलत अनुभव आमकां विठ्ठलापुरांत दिश्टी पडटा. तो म्हादेवाचो द्वारपाळ तीग जाण, एक वीरभद्र, दुसरो नंदी आनी तिसरो मुकेश्वर द्वारपाळ ते म्हणजे रक्षक म्हादेवाचे समजले. आनी ते रक्षक जे आहा न्ही ताच्या तांणी ती परवानगी घेतल्या शिवाय तुझ्यान भितर वचूं नजो. हो वीरभद्र आहा न्ही तो ताचो रक्षक. हेतून दाव्यान वीरभद्र, उजव्यान मुकेश्वर आनी फुडें नंदी. नंदी हें ताचें साधन हें तुजे वाहतूक करलें नंदी. पूण तातूंत भितर ताचे जे हो जो तयार जाला न्ही ताची स्टोरी आसा. बिहाफ ऑफ लग्नाच्या वेळार ताचो अपमान केलो बायलेच्या पार्वतीचो अशी ताची हें आसा. म्हणून तो मांवांक मारपा खातीर ताणें म्हादेवान हें केल्लें आहा वो ताणें आपल्या हाजे शीर हाडलें. हांगासून सुरवात. आतां तो कितली वर्सां हो वीरभद्र म्हणटा तो हांगासलो न्ही आमचो, हो कर्नाटकांचो. आतां म्हाकाच वर्सां जालीं, आतां 62 वर्सां जालीं हो हाजो बापूय रोहिदास आनी ताजो बापूय म्हणजे हाजो आजो. आज्याच्या वेळार आम्ही हात घालूंक ना. बापायच्या वेळार चालू जाले ते आतां जवळजवळ 61. पूण ताजी एक ठराविक खुबी आसा आनी डेंजर तो. हे बाकीच्या कडेन गोंयांत खूब हे येता वीरभद्र सगळे येता. हो रवींद्र भवन नाचता, शिंगण नाचता तो वीरभद्र न्ही,
तो सुटत झाले. एकदा जर हातांसून जर त्याने जर वावरून सुरुवात केली तर आता कोणीच राहतो नाही आणि ते काढून घेणे मोठे कठीण. दुसरी गोष्ट अशी त्याची जे शस्त्र असा तो पिढे किंवा लाकडी काठीओ हे दिवे येतात कारण कायद्यान ते बसून बसना शस्त्र धाडटा दिवशी हे करतात. कित्याक टाडा एकटो आसा ताजेशिवाय कोणाक लागले जाल्यार ताणे फाल्यां सगळ्या कॉम्पन्सेशन मागूं शकता आपल्या कंपनीन खातीर मागीर ते कोर्टाचे तरी. पूण आतां आमी कितें करता हें प्रोटेक्शन म्हणून ताका जबाबदारी म्हणून आमी आमकां लागल्या कामां येता समजले. पूण सोड ताजी वेवस्थीत काडून घेवपाची जबाबदारी म्हजे कडेन आतां पर्यंत सोपयल्ली आसा. म्हणजे ते बरे भशेन हें जावचें सगळ्यो. आणि वीरभद्राची आता लास्ट ही वीरभद्राची म्हणजे चैत्री आता ताज्या हाज्यान पयली मागीर ते सांगता कोणे जितो मारलो ताका वीरभद्रा भायर आयलो ते काय आम्ही नको. आणि ह्या गोष्टी खूप पयलीची गोष्ट ती. पूण हो कर्नाटकांचो हाका जवळजवळ 400-450 वर्सां जातली म्हणजे आता हाज्या नंतर ते फुडें कितें जायत ते सांगूय ना. इथपर्यंत बऱ्या भशेन झाला. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.